वेदांत सायबिणीचे हेस्त न्ही सो तुजो आयज संदेश कितें? पयले सुवातेर आमी देवाक दिन वाचता आमी सायबिणमाचे हे परबे समयार जूड आनी ताचो घोराबो आनी ताची भुरगीं आदार दिला ताणें हे फावटी परब समारंभाक आमी न्हू सायबिणमांक खरेंच देवाक दिन वाचूंक जाय तिच्या देण्या खातीर. ती आमच्या कुटुंबाची राणी आनी ती आमकां आमचें कुटुंब भावार्थान मोगान आनी बोरव्याशान जिवंक खेरीत भाशेन आमकां ती एक नामुणो आनी हेंच कितें आज आमी नियाळ्ळां. नवसाची तयारी करून आज परबेचोय विशय तोच की आमच्या घोराबे समुदायो आनी पवित्र सभा आमी भावार्थान बोरव्याशान मजबूत करूंक गोठाय. आनी हे फेस्त आमच्या उतुंबराच्या म्हयन्यांत आमी हांगासर एक पारंपरीक एक संवय सांबाळून भावार्थान समोर उमता तेन्ना आमच्या गोंयांत एक बरी संवय आसा. सायबिणमाची भेट आमी घरां घरांनी व्हरतात आनी सायबिणमाची भेट घरां घरांनी व्हरप म्हणजे आमकां एक भरवंसो आमकां आदार तिचें आसणें आमच्या कुटुंबाक एक गोठाय अशें जावपाक जाय. आनी असले मनान आमचे सायबिणमाची भेट आमच्या कुटुंबान आमी स्विकारूंक जाय. एक जें कितें बरें आमच्या गोंयांत आमी सांबाळलेलें आसा तें. पूण कांय फावटी दूख भोगता की ही पासून समारंभणी जायते जाणांक एक भायली समारंभणी जाल्ली आसा. ओतमीक नवसन्नीची न्हय. सायबिणमांक वतात तेन्ना चड ध्यान मन खावपाचेर आमी यात्रिकांनी कितें सांगल्यार पासून तें तांच्या मनार तें बसना. थोडे फावटी सायबिणमांक मान पासून दिश्टी पडना घडये जायत कांयच्या कांय ती व्हरप तांगेरसून आमगेर येता जाल्यार तें नाका म्हणप सायबिणूच नाका म्हणप आनीक दुस्मान खायो कितेंय आसा जाल्यार तातूंत तें बरेंपण हाडपाचें तेय उपाय घेवप ना. आनी आज असलें सांगल्यारूय जायते जाणांक तें वांकडें वायट दिसता तो सांगूंक कोण आनी कितें आसा. पूण आमच्या धर्मीक भावार्थान जी शिकवण आसा आनी सायबिणमाच्या बाबतींत ती आमकां फावो जाल्या ती म्हाका दिसता आमच्या कुटुंबांनी आनी हे बरी एक संवय आसा तातूंतल्यान ती आमी जियेंक जाय आनी पाळूंक जाय. तर म्हजो एक खालती विनवणी सायबिणमाय आमच्या घरा घरांनी हाडटात जावं तिका आमी जायते नांवांनी उलो करता
पूण ती सायबीण माय आमकां बोरवोसो आमकां गोठाय आमकां बोड आमकां ज्योसी वताय उडकून बरे भाशेन बाबार्थान सायबीण मायची भेट कुटुंबांनी स्विकारची. तुवें मोगाचेर उलयलां आनी तूं जायत्या न्याय काजाऱ्यांक शिक्षण बीन दिता. सो चोवपाक गेल्यार जायती काजारी जाली म्हणटच माय पायक आल्बेरीन घालतात. तेजो संदेश कितें तेजेर? हांगासर आमचो जूड आनीक लावरा आसा ती काजार जाल्यार म्हाका दिसता 27 इयर्स वचनानी. ती काजार जावच्या आदी घडये मोग कितें तो घडये एक दुसरे भाशेन चिंतताले घडये. आतां लग्न जावन ताणें मोग दुसरे भाशेन अनुभवला आनी आज पासून ते एकामेकाक विस्वासी आसात. आनी म्हाका दिसता ताणें आपल्या आवयक बापायक मान रेस्पेक्ट दिला आनी सदांच कॅर घेतला ताणें आनी ना तो जावन आसा खरो मोग. आयज घडये थोड्यांक न्हू चड जालात माय पाय आनी गरजे भायर थोडे फावटी न्हू मायन पायन केलेले मोगाचे सॅक्रिफायस सोंपी. पूण तूं सांगता तें खरें इट्स व्हेरी सॅड दुखाची गोश्ट खरें म्हणल्यार न्हू अशें आमी खरेंच करूंक फावना. खरो मोग म्हणटा तो उतरांनी न्हय पूण कोरन्यांनी दिश्टी पडटा. पूण तांचे दोळे उगडचे म्हणून मागता. जायते बाडे माय पाय जाणटे पिरायेर सोंसतात हालसिलांनी आसात घडये. थोड्या भुरग्यांनी तांकां घडये आपल्या फायद्या प्रमाणे करून केलां घडये जायत जाल्यार ताणें तें ओळखून घेवचें आनी आपली माय पायची सेवा करची. ताणें जे त्याग केल्यात तांकां तांचो बरो इनाम दिवचो म्हणून आमची विनंती.